भारतीय न्याय संहिता, नागरिक सुरक्षा संहिता आणि साक्ष अधिनियम विधेयकाचे राष्ट्रपतीचो शिक्को ब्रिटिश तेंपावेले IPC CRPC एव्हिडन्स ॲक्ट गेले। मडगाव नव्या मार्केटात उजो 4 दुकानां बकीक, फायर ब्रिगेड पावता म्हणसर ट्राफिकात जॅम, मार्केटात पार्किंगेचो आडखळ, आमदार दिगंबरान आपयली ट्राफिकाचेर बसका। फ्री विजाक लागून ट्युरिस्ट डायवर्ट, युरोप मध्य आशियांतली गेर्रा बातात गोय ट्युरिझमाक कोविडाचो परिणाम ना, TTAG अध्यक्ष म्हणटात देशी ट्युरिस्ट चड। नव्या रोड टॅक्साचो मातशी हायेणकार घेतिल्ल्या मध्यम वर्गीयांक चिमटो, 10 लाखांवेली गाडी घेतल्यार मार, 1 कोटी वेल्यांक चड लाव, येणावळ वाडीचो सरकाराचो प्लान। 14 नोव्हेंबर नेहरूचो जन्मदीस, ताचो चिल्ड्रन डे कडेन संबंध ना, वीर बाल दिसा ल्हान भुरग्यांनी शौर्य शिकचे, आपल्या धर्माचो अभिमान जागो करपाचो दीस, मुख्यमंत्री उलयलो। साखळे कुंड्या महालक्ष्मी हायस्कुलान चोरी, विद्यार्थ्यांनी जमा केल्ले फीसचे 60 ते 70 हजार रुपया व्हेलेत। तेवटेन मोल्या अभिनव विद्या मंदिर फोडले, पैसे व्हरूंक पावले ना, CCTVन सापडले। दाबोळे एअरपोर्टार MiG-29चो टायर फुटलो, कोणाकूच दुखापत ना, 11 व्यावसायिक विमानां देवपाची आशिल्ली, मोपा एअरपोर्टार केली डायवर्ट, सांजे दाबोळे येरादारीक परत सुरू। मिरामार 10 दिसाचे चली सापडले, उपरांत सरकार CCTV वेल्यान एक्सपोज, CCTVक हार्ड डिस्क ना, सरकाराची तिजोरी रीती, विरोधी पक्ष फुडारी युरीची चढाई। पेडणे येवपी थीम पार्काक भारत दर्शन, ताज महल, कुतुब मिनार फामाद वास्तू, इतिहासीक दर्जाचे मॉडेल्स, आमदार म्हणटा 83% नोकऱ्यो खंय गोंयकाराक। तिळारीचे उदक गोंयांत केन्ना पावता कांयच निश्चित ना, मेन गेटीची दुरुस्ती जावंक आनीक 2 दीस, ट्युरिझम सीझन तंगशेर, बार्देश पेडण्यात सुक्यार। मीन खात्याची न्हयभाग परसकडे बेकायदेशीर रेंव उत्खननाचेर कारवाय, जप्त केल्ले 1 व्हडे मोडले, आजूय आसतली कारवाय। क्रायम ब्रांचीन धाड घालून 2 ड्रग्स डिलराक धरले, 1 लाख मोलाचो ड्रग्स जप्त, हाडफडेचो किशोर देवकार आणि शिवोलच्या गुरुदास भातखडेक अटक। थेट शेतकऱ्यांकडच्यान केंद्र सरकार घेतलो तूर दाळ, पैसे थेट अकाउंटाचेर, मिडलमॅन आसपाचो ना, MSP परस चड मोल। बीजेपीचे अस्तंत बंगाल मिशन, बीजेपी नेमली 15 वांगडी वेंचणूक व्यवस्थापन मॅनेजमेंट कमिटी, अमित शहा, नड्डा करतले फुडारपण, बंगालचो फुडारी सेवेंदू अधिकारी कमिटीत। क्षेपणास्त्र विध्वंसक INS इन्फाल झुजारी बोट भारतीय नौदळात दाखल, रक्षामंत्री राजनाथ सिंगान दाखयलो बावटो। प्रधानमंत्र्याचो चेहरो थारोवपाक लागून इंडी आघाडीत वाद, शरद पवार म्हणटा सगळे फुडारी 70 वर्सां वयले, आघाडी आदी फुडारी थारोवपाची गरज ना, परिवर्तन घडोवन हाडटलो लोक। भारतीय नौदळान अरबी दर्यांत 4 झुजारी बोटी घाल्यो गस्तीक, ड्रोन हल्ल्या उपरांत येरादारी करपी व्यापारी बोटींच्या सुरक्षे खातीर झुजारी बोटी। भारतान पाकिस्तानाबरोबर उलोवंक सुरवात करची, नाजाल्यार काश्मीरची परिस्थिती गाजा सारखी जातली, नॅशनल कॉन्फरन्साचो फुडारी फारूक अब्दुल्लाची सरकाराक शिटकावणी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी युट्यूबार नंबर 1 लीडर, 20 मिलियना परस चड सबस्क्रायबर, ब्राझीलाचो राष्ट्राध्यक्ष जॅक बोल्सोनारो 6.4 मिलियन सबस्क्रायबरांसयत दुसऱ्या सुवातेर। शेअर मार्केट ग्रीनान उक्ते, निफ्टी 21,528, सेन्सेक्स 71,615 चेर उक्तो।